हांगा तो मेन डॅमेज जाल्लो आसा तेजेर लक्ष घालता। गाडी चलयतना फेरीबोट वयता तशी गाडी फेरीबोट कशी हालता। चंद्र मंगळाची वारी करचीशी कोणाक दिसली जाल्यार ताणे दिवचले इंडस्ट्रियल इस्टेटात भोंवडी काडची। गिमात धुल्ल, पावसात चिखलाचे न्हाण। महेश गोयेकारान दाखयल्या दिवचल आयडीसीची अवतिकाय। इंडस्ट्रियल इस्टेट कशी आसची? उद्देगीक मळ म्हळ्यार दोळ्या मुखार येता सुळसुळीत डांबरी रस्ते, चकचकीत लायटी, मोडणार 5-4 हालती धोलती झाडां। पॉश एरिया अशें कोणाकय दिसचे, पूण ते भाग्य दिवचले आयडीसीत कोणाक मेळपाक ना। आता गेल्यार निखळिल्ले गटाराचे ब्लॉक, धुल्लान भरिल्ले रस्ते, फोंड आनी फोंडकुला ते विशीं दिवचलकारांनी तीख प्रतिक्रिया दिल्यात। दिवचले आयडीसीतल्या रस्त्याची तुमी परिस्थिती पळयतात जाल्यार डगमगलेली आसा। हे 3 वर्सांनी म्हाका दिसता तेच्या पेक्षा चड वर्सां पासून अशी स्थिती आसा, कोण हेजेर लक्ष दिना। हांव ऑथॉरिटीज जे आसा कन्सर्न ऑथॉरिटीज तांचे कडेन मागता की तेंच्यांनी हांगा येवचें, इन्स्पेक्शन करचें आनी योग्य तो निर्णय घेवन बेगींतल्या बेगीन हो रस्तो रिस्टोर करून घेवचो। तुम्ही पळयता की हांगासर काय खुबश्यो ऑपरेटींग इंडस्ट्री आसा, तेज्या पासून खुबशे लोक हांगासर यूथ लोक एस्पेशली हांगासर कामाक येता वयता, तेंची गैरसोय जाता। कोण आपली कार घेवन येता, कोण आपले 2 व्हिलर घेवन येता, काम करता हांगासर आपले पोटाक लागून येता। पण पावसान तेजी स्थिती पळयशात, आतां पावसान सोडून दिया, आतां जनरली आतां जी स्थिती आसा येवपा सारकी ना आनी पावस येतलो तेन्ना ती आनी हॉरिबल जावपाची शक्यता चड आसा। तेन्ना हांव मागता ऑथॉरिटीजा कडेन की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन हेजेर स्टेप घेवचे, इनिशिएटिव्स घेवचे आनी हो रस्तो बेगींतल्या बेगीन रिस्टोर करून घेवचो। गोयच्या रस्त्याक हरशीच म्हण पडल्या पाड, पूण इंडस्ट्रियल इस्टेटीत तरी बरे रस्ते आसपाक हरकत ना। लोक मागीर चंद्राची उपमा दितात। नाझिरान फेरीबोटींतल्यान प्रवास केल्ले वरी दिसता म्हण फेरयेची उपमा दिल्या। पळयात हांगा आयडीसी जितले रोड आसा बिचोलीचे ते सगळे रोड ते डॅमेज आनी हे जाल्ले आसा, क्रॅक जाल्ले आसा, खड्डे पडलेले आसा। हेजेर कोण कारवाई करना। 3 वर्सां जाली हेजेर कारवाई ना, कोण कितें लक्ष घालना। हांव म्हणटा कितें आतां पावस लागीं पावलो, पावस पडटकूच रस्तो आनी आसा ते आनी खड्डे पडटले आनी पाणी भरतलो आनी लोकांक येवपाक वचपाक त्रास जातलो। ते खातीर कितें हेजेर बेगीनच्या बेगीन हेजेर हे करपाचें, लक्ष घालपाचें आनी हे रस्ते दुरुस्त करपाचे। आज तुमी सबंद इंडस्ट्रीत पळया, सगळे वर पळया खड्डे कसले पडलेले आहा, पूण कोणाकूच ती येना फिकर ना हे करपाची, रस्ते करपाची आनी कितें हांगा हे करपाचें काम करपाचें। डिमांड कितें आहा? म्हाजो डिमांड आहा बेगीन ते बेगीन हे रस्तो हे करपाचो। मेनली म्हणटा तो चड डॅमेज आहा विनसचे फुडल्यान जो रस्तो आसा हांगा तो मेन डॅमेज जाल्लो आसा तेजेर लक्ष घालता। गाडी चलयतना फेरीबोट वयता तशी गाडी फेरीबोट कशी हालता। गोवा 365 खातीर महेश गोयेकार आनी सानिका नागवेकर।